हांव ज्या जाग्याचेर गेलो आनी ज्या जाग्याचेर लोकांक मेळ्ळो सगळ्या लोकां कडल्यान म्हाका एक बरी प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. आनी ते सांगत आसात की हांवें एक बरी डिसिजन घेतल्या, एक बऱ्या पार्टी बरोबर जी सगळ्यांत ओल्डेस्ट पार्टी आसा गोंया भितरली. तर म्हाका आमचो मोगोचो ह्या मतदारसंघातल्यान विजय निश्चित आसा, देवीचोय आमकां आशिर्वाद मेळिल्लो आसा. तर हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की आमी फुडें सरून बऱ्या मतदान आमी हांगा हो सीट निवडून हाडया महोत्सवा खातीर. आनी फुडलें गव्हर्मेंट हांगा जे सगळ्यांत व्हडली गोश्ट आसा, तुमकां खुबदां हांवें सांगलां की आमकां म्हजे हांगचे वेदांताचे म्हणजे सेजागोवाचे मायनिंगाचे म्हजे सगळे भाव हांगा आयिल्ले आसात. त्याच प्रमाणे बांदेकर मायन्साचे आनी चौगुले मायन्स जे मये मतदारसंघात लागतात ते हांगा आयिल्ले आसात. तर हांव तांकां म्हजे कडल्यान जेन्ना जेन्ना शक्य आसा तितले हांवें तांकां फूल सपोर्ट दिल्लो लास्ट 5 वर्सां भितर. आनी हांवें दर वेळा हांवें मनोहर भाई कडेन सुद्दां आनी ताज्या नंतर आमचे ऑनरेबल आतां प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजे कडेन प्लस पार्टी कडेन बीजेपी पार्टी जी आशिल्ली ताज्या सगळ्यां कडेन हांवें तांकां दर मिटींगे भितर तांचे कडेन हो प्रस्न काडिल्लो की आमच्या सबंद गोंया भितर 10 कॉन्स्टिट्युएंसी आसात तांकां डायरेक्ट मायनींग लागता आनी ऑलमोस्ट 2 ते 4 कॉन्स्टिट्युएंसी आसा ताका इनडायरेक्टली मायनींग लागता म्हणजे तुमचे वास्को म्हणा मोर्मुगांव म्हणा ज्या जाग्याचेर पोर्ट आसा थंय. आनी लाखांनी लोकांचे लाखांनी लोक ह्या मायनिंगाचेर डिपेंडंट आशिल्ले आनी गोवा स्टेटी आमची जी गोंयाची एक धाकटी स्टेट आसा ताजे आज सगळे तांचे जे आमी लोन घेतिल्ले आसा जे गव्हर्मेंटान ते 23,472 सुमार कोटी रुपयाचेर पाविल्ले आसा. आतां मागच्या 5 वर्सां भितर आतां 3 वर्सां पयलीं सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिली की तुमी मायनींग कॉर्पोरेशन करा आनी मायनींग चालू करा. पण हांव तेच तुमकां तांचे कडेन परत परत व्हरतालो की हांव कॉर्पोरेशनचे आमकां जेन्ना ऑर्डर मेळिल्ली आसा तुमी जाय तेन्ना ते मायनींग सुरू करूं शकता. आतां इलेक्शनच्या जेन्ना आयिल्ले आसा तेन्ना आतां अनाउंस जाला की गव्हर्नमेंटान अनाउंस केलें की मायनींग डम्पची आतां पॉलिसी काडटा. ती पॉलिसी 3 वर्सां पयलीं काडपाक जाय आशिल्ली जेन्ना मायनींग कॉर्पोरेशन दिताले तेन्ना तर सुरवात केल्ली. तर आमचे आयचे जे आमचे म्हणजे जे भाव भयणी आसात जे लोक मायनिंगाचे डिपेंडंट आसा आनी गोंयची जी स्टेट आसा जी मायनिंगाचे डिपेंडंट आसा ताजे एटलिस्ट 10,000 कोटी तरी लोन ताजे लोन्स कमी जातले आशिल्ले आनी आमचे जे मायनिंगातले भाव भयणी आसा तांकां कितें सपोर्ट मेळटलो आशिल्लो आनी तांचे लायव्हलीहूड परत जिवंत जातले आशिल्ले. तर हांव अजुनूय मुद्दम अजुनूय अपील करता गव्हर्मेंटाक एक तांकां टायम फ्रेम इलेक्शनाच्या पयलीं एक टायम फ्रेम दिवचो की एग्जॅक्ट पॉलिसी कितें आसतली आनी मायनींग केन्ना सुरू जातलें आनी कशें सुरू करतलें हे तांकां सगळे मायनींग जे डिपेंडंट्स आसा तांकां जाणा त्या मायनींग कंपनी सगळ्यांक एक्सप्लेन करपाक जाय की बाबा तुमी मायनींग आतां जर सुरू करतले जाल्यार कशें सुरू करतले. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट उदय परब बिचोली.